Like, subscribe, and get notified. Margao Youth Prabhav Naik has alleged that RTI shows that cost of the Bulbul Children's International Film Festival 2024 shot up from 1.5 crores rupees to 3 crores rupees for BCIFF 2025. The same private agency set to manage the festival this year too. Public money cannot be a free-for-all. Funds must be released only against video and photo proof of every activity, Madganvacho Awaz and youth leader Prabhav Naik told media on Monday. ते आता फुडें आमकां आरटीआय मारतकीच कळटलें आनी हातून एक बरो मोठो घोटाळो दिसून येता. दोन मनीस जे मडगांवच्या डिफेक्टर आमदाराचे सोशल मिडिया मॅनेजमेंट सांबाळटा आयकल्ल्या प्रमाणे 2024, 2025 आनी आतां 2026 ह्या तिनूय वर्सां तेच दोन मनीस ह्या फेस्टिवलाचे डायरेक्टर्स म्हणून अपॉइंटेड आसात आनी त्याच मनशांक डायरेक्टर आसून बसून तांच्याच कंपनीक हो टेंडर मेळ्ळा. हांवें डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटीक एक लेटर केला. कित्याक ते क्लेम करतात की 1 लाख लोक पार्टिसिपेट जातले. आज हांवें पेपरार वाचल्या ताजे प्रमाणे आयकल्ल्या प्रमाणे 40,000 ते 50,000 लोक पार्टिसिपेट जातले म्हणटात. आता हे वेगळे वेगळे फिगर्स येत आसात. सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की प्रत्येक गोष्टीचेर तांच्यांनी डॉक्युमेंटरी एविडन्सीस दवरचे आनी हाकाच रेस्ट्रिक्ट रावचे न्ही. ते इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल म्हणटात म्हणटकीच कितले डेलिगेट्स येतात, कितले इंटरनॅशनल डेलिगेट्स येतात, कितले पिक्चरां ते लायतले, कितले इव्हेंट्स ते ऑर्गनायज करतले आनी जितले इव्हेंट्स एडिशनल जे ते करतले ह्या फिल्म फेस्टिवलान ते प्रत्येकाचेर तांच्यांनी फोटोग्राफीक आनी व्हिडिओग्राफीक एविडन्सीस दवरचे. जाय जाल्यार सीसीटीव्ही कॅमेराय लावचे आनी हे सगळे कन्सिडर करून स्क्रुटिनायज करून मागीरूच कॉन्ट्रॅक्टरांचो पेमेंट काडचो.